a statement of BJP spokesperson Giriraj Bhai Vernikar on tweet saying that there was polarization due to which BJP lost. Various reaction came. तर वी आर स्टील स्टँडिंग फर्म जे माननीय अध्यक्षांनी सांगितले की पोलरायझेशन करपाचो प्रयत्न धर्मगुरूंच्या किंवा काही पाद्रींच्या वतीन जाला आणि वी स्टील स्टँड बाय. पण ताज्या पुढे वचून काल म्हणजे म्हाका दिसता एक अमित पालेकरांनी आणि सांगला की आम्ही ते रिव्हर्स पोलरायझेशन झाले म्हणून. तर रिव्हर्स पोलरायझेशन जर झाला हाजो जर तर पोलरायझेशन झाले हे इंडिया अलायन्स म्हणतात. तो म्हणता की आम्ही पॉलिटिसाइज करता द चर्चेस रोल. विजय सरदेसायान म्हाका दिसता एका इंटरव्यूवान सांगला की 2012 द सेम चर्च हॅड हेल्प द बीजेपी. तर जर तो जर तांकां एक्यूज करता जाल्यार व्हॉट इज ही एक्यूजिंग बीजेपी ऑफ पॉलिटिकल इंटरफियरन्स. विजय सरदेसाय स्वतः सांगता. दुसरे म्हाका आमी म्हणटा तशें की जेन्ना माननीय अध्यक्षान स्टेटमेंट दिलो काही जे प्रिस्ट आसा तांणी स्वतः आयडेंटिफाय केले आणि तांणी उत्तर दिले. आसतले फाटीं तो कोन्सेसांव डिसिल्वा फादर जो आशिल्लो ताणें ज्या तरेचे कमेंट्स बीजेपीचेर केल्ले ताणें भाईच्या कॅन्सराक सुद्दां सोडलो ना. अशें जेन्ना थराक वचून कमेंट केल्ले हे इंडिया अलायन्सांतलो एकटो तरी उलयलो काय की हे जे शब्दाचो प्रयोग आसा तो चुकला म्हणून, किंवा तो फादर एरिमिटो जर आसत ताच्या विशयाचेर उलयला काय म्हणून. फादर एरिमिटोचो तुम्ही जर इंटरव्यू वाचिल्लो किंवा आयकल्लो जाल्यार डायरेक्ट ताणें सांगला की एनडीए सरकाराच्या परफॉर्मन्साचेर ताणें केल्या. ताणें मणिपुराचे वेरियस इश्यूज करून बीजेपी सरकाराक ब्लेम केल्या. तरी दिस इज नॉट इंटरफियरन्स जाल्यार कितें. कितलेशे शर्मा आमी आमच्याच बीजेपीच्या ऑफिशियल पेजी वयल्यान हाजे पयलीं केल्ले आसा हाऊ देर हॅज बीन पोलरायझेशन अटेम्प्ट्स. तर पोलरायझेशन अटेम्प्ट्स काही आता वेदर इट हॅज कम एज अ डायरेक्टिव्ह काय इट्स अ सेक्शन विच इज वर्किंग ऑन इट्स ओन हाचे म्हाका दिसता उत्तर त्या इन्स्टिट्यूशनांनी दिवपाक जाय. पण इंटरफियरन्स जाला आणि पोलरायझेशन जाला वी आर व्हेरी फर्म ऑन दॅट. गिरीराज वेर्णेकर बाब आणि जो काल उघड म्हणजे जाहीर स्टेटमेंट केला की त्यांचा जो साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसलो लोकसभेचो तो जे कॅथलीक प्रिस्ट आसा जे धर्मगुरू आसा त्यांच्या खातीर तो पडलो म्हणून. पयले सुवातेर आय कंडेम ही स्टेटमेंट. हांव निशेध करता ह्या स्टेटमेंटाचो कारण हो स्टेटमेंट कंप्लिटली सेज दॅट की बीजेपी इज ऑलवेज डुईंग अ पोलरायझेशन. म्हणजे तांकां फक्त पोलरायझेशन करपाक जाय हें परत परत सिद्ध जाल्लें आसा आनी ते परत ते सिद्ध करता. ताचें म्हाका दिसता मानसीक संतुलन बिगडलें. त्या खातीर मानसीक संतुलन ज्या वेळार मनशाचें बिगडटा त्या वेळार मागीर अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट येता की खंयच्या तरी एक धर्माच्या गुरूंक तांकां टार्गेट करप. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंय हो असो प्रदेश की ह्या गोंयांत आमी सगळे जाती धर्माचे लोक एकोपान रावता आनी परत आमी हें सिद्ध केल्लें आसा गोंयकारांनी. बीजेपीन कितकोय प्रयत्न केलो आमचे मदीं फूट घालपाचो तांकां हें अशें केन्नाच मेळचें ना. आतां जो खरें म्हणचे जाल्यार देशभर जे ताचो निकाल पळोवपाक मेळ्ळो जाल्यार म्हाजो प्रश्न आसा ते गिरीराज वेर्णेकाराक की तुमचे युपीन ज्या युपीन तुमी आमच्या देवाचो प्रभू श्री रामचंद्राचो पुरेपूर फायदो केलो आपल्या राजकीय फायद्याक, थंय तुमचे खंय परिस्थिती खंय बिकट केली देवान ती पळया मरे. थंय कोणाक तुमी ब्लेम करतले, खंयच्या धर्मगुरूक तुमी ब्लेम करतले. तुमचे बिहाराक आसलेले देवले, महाराष्ट्रान तुमचें पानिपत जालें, कर्नाटका तुमचे देवले, अशे खुबश्या स्टेटींनी तुमचे MP देवले. मग ताका कोण जबाबदार? ताका जबाबदार तुमचो घमंड, तुमच्या भितर आसलेलो जो अहंकार जे तुमी आपल्या व्यतिरिक्त आनी कोण ना ह्या देशान आपलो पक्ष आनी आपल्या पक्षाचे लिडर हे श्रेष्ठ हे जे घमंड आसले आनी हो जो अहंकार आसलो पळय तेजो हो परिणाम. I have noticed one particularly this Giriraj Vernikar who is the spokesperson of Bharatiya Janata Party परत personal comment करता, communally hatred करपाचे comment करता. I have heard him say in a debate and he had referred to गोयचो साहेब आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर as father of inquisitions म्हणून. So he is used to making such inflammatory statements. This should not be done. Bharatiya Janata Party as a party should take immediate action against such a spokesperson who is trying to divide Goa on religious divides, which is not right. Goa, the priest. What about Nasik? What about Salasar Balaji? What about Ramtek? What about Ayodhya? हांगाय आशिल्ले
हे जे प्रिस्ट आसा ते थंय हल्ल्या तुमचे उमेदवार, थंय कोणाक ब्लेम करता, थंय तुमी हिंदूंक ब्लेम करपाक लागल्या. सो दीस इज अ पॉलिटिक्स ऑफ कन्विनियन्स, दीस इज पॉलिटिक्स ऑफ हेट्रेड. अँड पीपल लायक गिरिराज जे इलेक्शनाक केन्ना रावूंक ना, ते थंय स्पोक्स पर्सन काम धंदो नाशिल्ल्यांक थंय स्पोक्स पर्सन करून बसयल्या. दीज आर पेड स्पोक्स पर्सन्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी अँड शूड बी अरेस्टेड, not apologize. What do you mean by apologize? He should be arrested by filing an FIR against him by Bharatiya Janata Party who are giving ज्ञान दितानी लोकांक. भारतीय जनता पार्टीन आज स्वतः तांचे MLA हांवें परत एकदा रिपीट करता, चीफ मिनिस्टर, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष, कॅथलीक जे तांचे MLAs आसा विथ भारतीय जनता पार्टी, तांणी सांगचे की आमकां कॅथलिकांचो सपोर्ट नाका, आमकां कॅथलीक धर्मगुरूंचो सपोर्ट ह्या फुडें नाका, कारण तुमकां लागून आमी इलेक्शन हरला म्हणून. आनी हे अशा प्रकारचे विधान करपी जो स्पोक्सपर्सन आसा हू हॅज कॅटेगॉरिकली मेड अ स्टेटमेंट, तो म्हणटा स्वामी ब्रह्मेशानंदाचेर काय कोणी स्टेटमेंट केले जाल्यार दॅट इज रॉंग म्हणून, आनी वॉट यू आर डुईंग अदरवायज इज रॉंग. स्वामी ब्रह्मेशानंद आमचो स्वामी, आमी तांकां मानता, पूण हाजो अर्थ ताणें परत एकदां सांगता, ताणें सांगूना आमकां तुमकां वोट कर म्हणून. ही हॅज ऑलवेज सेड वोट फॉर पीपल हू आर रायट. अँड सेम थिंग वॉज सेड बाय धर्मगुरूज, जे कॅथलीक धर्मगुरू आशिल्ले तांणी सांगिल्लें काँग्रेस पक्षाक वोट मार म्हणून, इंडिया अलायन्साक वोट मार म्हणून. सो हाव दे एक्टेड अगेन्स्ट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल सच एन एलिगेशन अगेन्स्ट एंड सच अ स्टेटमेंट अगेन्स्ट धर्मगुरू is insult of Catholic religion, is insult of those dharmagurus, and insult and inciting violence. And immediate FIR has to be registered by Bharatiya Janata Party. Apology बी कोणाक जाय ताची. परत इलेक्शन जातकच त्यांचो पयली पार्टीचो अध्यक्ष नवडे उलयलो आनी रिपिटेडली परत ते फक्त चर्चीक ब्लेम करीत आसा. नॉर्मली चर्च हो आपल्याला एक रोल आसता तो प्रत्येक इलेक्शनाक प्ले करता. जेन्ना तो बीजेपीक फायदो जाता तेन्ना बीजेपी योगी आसता, आनी जेन्ना ते हरता ते चर्चीक ब्लेम करपाक शकता. एक कॉम्युनल हेट्रेड दोन गटां भितर झगडी घालप हो त्यांचो उद्देश आसा, आनी त्या खातीर आयज हांवें मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर फॉर्मली वचून कंप्लेन दिल्ली आसा. गिरिराज पै वेर्णेकर आनी संकल्प आमोणकर जेणी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन चर्चीचेर हल्लो करपाचो प्रयत्न केलो. तातूंतल्यान कितें जाता, तातूंतल्यान जे मणिपुराक घडलां ते रिलिजियस लिडराचेर कोणी येवन अटॅक करपाक शकतात. आनीक तुमी एक धार्मीक तेड निर्माण करपाचो प्रयत्न करता हातूंतल्यान परत तेच सांगून. तातूंत इलेक्शन जालें, सगळें जालां, रिजल्ट जाला, तुमी एक्सेप्ट करात, वर्डीक जो जाला तो एक्सेप्ट करात. तें करनासतना तुमी परत हें करपाचें म्हणजे तुमचें कितें तरी इंटेन्शन आसा, तुमचो हेतू कितें तरी आसा. कारण तुमी एकूच लायन पार्टीचो प्रेसिडेंटूय तेच उलयता, बाकीचे आमदारूय तेच उलयता, एक एक्स मिनिस्टरूय पयलू तेच उलयलो. पूण अशें करून तुमी गोंयची जी एक हार्मनी आसा ती पेड्यार करपाचो प्रयत्न करता. प्रिश्ट प्रत्येक जे आसता हे प्रिश्ट प्रत्येक समाजाचे आसता. आमच्या हातूंतूय प्रिश्ट आसा, कॅथलिकांतूय आसा, आनी दुसऱ्या समाजांतूय ते आसा. आनी तांचे एकूच आसा, तांणी बरे लोकांक बरे विचार लोकांक मानप. कोणी जर तांचो एक्टिवली पॉलिटिक्सान आयला तें बरोबर न्हय, पूण तरी आसतना त्या विशयाचेर हांव कांय उलयना. हांव इतलेंच म्हणटा की आमचेच कार्यकर्ते कमी पडल्या आनी त्या खातीर आमी तो सिजलूच जाला. जे कार्यकर्त्यांनी बरें काम करपाक जाय आशिल्लें ते कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आमकां दिसूना. It is absolutely shocking to see these statements coming from the BJP spokesperson, because religious leaders being projected for the reason for their defeat. What does this show? They didn't blame these religious leaders during the campaign. And then thenga hui na hui, they have to shift the blame game. They have to answer to their bosses. First of all, the candidate was not from the cadre. Cadre duklolo aha. And the same sentiments, if you look what happened in Ayodhya. What happened in Ayodhya? Why were they given a befitting reply? If you look at the Prime Minister's lead, मुखेल मंत्री हा ओपन सांगतालो 5 लाख लिडान जिखतम होतो, 1.5 लाख लिडान जिखतालो. And our candidate was, the Prime Minister was also trailing. Prime Minister was trailing. Our Rahul Gandhi got almost 3.5 lakh votes. So this trend of trying to divide us based on communal and religious grounds is the politics of the BJP. This is the strategy of the RSS. It has failed miserably,
and I believe they have scored a self goal. This is a self goal. They cannot digest the fact. Let us move on. You have to now, the people have given you a yellow card and 27 रेड कार्ड दितले आणि हे पहिले येलो कार्ड दिला गेमी देवला ते येलो कार्ड दिला रेड कार्डा ते रावताय आणि एसो जरी तर हे ब्लंडर कोतले जाल्यार म्हाका दिसता गेम राफ जातली आणि हे गेम राफ कोण आमकां डिवायड करपाक हे सोदताय आणि लोक म्हाका दिसता सगळे गोंयकार जावं आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव आणि मुस्लीम भाव ऑल थ्रू आउट द इयर्स all around the world we are known for our communal harmony and ही communal harmony आमगेली पाड घालपाक हे नॉन स्टेट एक्टरा बराबर आणि ते नॉन स्टेट एक्टर हांको आतां एक्टीव जातले आमचे मदें भेदभाव करपाक. दिस इज अ स्लॅप टू द फेस ऑफ द BJP and their communal politics.